Devotees of Sri Brahmeshanand Swamiji gather at Momugao police station to check the progress status of the FIR filed against social activist Shankar Polji. Devotees had earlier filed a complaint against Polji for his objectionable remarks against the Goa spiritual festival held at Baina Beach. आज आता 13 तारखेक आम्ही शंकर पोल्जीचेर FIR फायल केल्लो आणि आज ताका 6-7 दीस जाले। आम्ही सगळेजण आमचे संत समाज मुरगांवचे सगळे एकठांय जावन आम्ही दिवसा आमच्या स्वामीजीचेर त्यांनी एडिकेशन म्हणजे स्वामीजी बद्दल चुकीचं उलयलो तो ते बाय स्कीप ऑफ टांग जावं ते मुद्दम उलयला पण हे आमकां प्रत्येक कोणाकूच आवडूंक ना। आमच्या काळजार घालो घातला तेणी आणि त्या खातीर 6-7 दीस जाले। आयज पुलिसांचे ते आपले कितें आहा ते त्यांचे कितें आहा ते त्यांची कितें म्हटलें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा पर्यंत ते प्रयत्न चालूच आहा तेंचे पूण आमकां अशें दिसून येयलें बाबा आमी खंय तरी लूज सोडलें म्हणून तेचे फुडें हें जावंक सो आयज आमी त्या खातीर सगळे जाण संत समाज मुरगांवचे आमी गुरुबंधू हांगर सायबाक मेळोन कितें तेचेर सत्य परिस्थिती आहा ती आमी जाणून घेतली। सरान सांगला की PSIन आमकां आपल्या परीन आपूण सगळे प्रयत्न चालू आहा आणि अगेन्स्ट लॉ वचोन आपल्याक थोड्यो गोश्टी मागीर तेंच्या आंगलट येवं नाका होय तांकां थोडो एक हे लक्षांत घेवचें पडटा। सो तेच्या जे तेणी आयज कितें आमकां सांगलें तेच्या तितून आमी सॅटिस्फाय जाल्या। सो केन्नाय कसली गरज आसली कितें तांकां आमचें सजेशन दिवंक जाय खंय पावल्या केसीच्या बद्दल जाल्यार तेणी काजळी भाऊक सांगलें की आपल्याक केन्नाय तुमी एनी टायम 24/7 फोन करा म्हणून। सो आयज सगळे जाण आमी जे हांगा जॉयन जाल्ल्या बद्दल सगळ्यांक हांव धन्यवाद दिता आणि पुलीस आपले कितें आहा ती कारवाई चालू दवरतले आनी ते एक्शन घेतले। जय सच्चिदानंद। आयज आमी हांगासर येयले की पयर आमी 13 तारखेक आमी FIR कंप्लेन केल्ली आहा तेजेर अजून पर्यंत कांय जावंक ना। म्हणून आमकां बाकीचे जे वाचपी आमचे सगळे गोंयचे हिंदू संघटना जे आहा ते सगळे जाण म्हाका विचार कारण हांवें म्हाज्या नांवान पर्सनल नांवान हांवें FIR केल्ली आहा। सो ते विचारता म्हणटकच आमकांय मातशें हें जालें न्ही की इतलें दिसतालें आजुनूय कितें जायना कितें अशें आहा म्हणून हें केलें। टेक्निकली मातशें तेंचे थोडे हें आसा तेन्ना आतां आमी PIक तेका लागून आमी आपयलें कितें जालें म्हणजे जाब विचारपाक जाल्यार PI आमकां मेळ्ळो आनी तेंच्यांनी बरे पद्दतीन तेणी आमकां सगळ्यांक सांगलें तेंच्यांनी कांय गोश्टी आनी तेंचे चालू आसा आनी कशें तरी हे 2-4 दिसां भितर तेजो निकाल लागतलो कितें तरी तेजेर फुडें वयतलें जातलें। आमी आतां तेका लागून हांगा सगळे जाण आमी जाब विचारपाक लागून येयल्ले आनी हांगा तेज्या वयर तशें व्हडलें कितें हें नासलें। जय श्री